नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां माय मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर. आयआयटीक विरोध करपी शेळ मेळावलीच्या लोकांनी मंगळारा मुखेल रस्तो आडायलो. पुलीस बंदोबस्तांत आयआयटी खातीर जमीन मेजणीक अधिकाऱ्यांनी सुरवात केल्ली, मात उपरांत ह्या आंदोलनान आक्रमक रूप घेतलें. उत्तर गोंयची आयएएस जिल्लोधिकारी आर मेनका हांची बदली दिल्लीक, जाल्यार पुलीस अधीक्षक बॉस्को जॉर्ज आयपीएस हांची बदली अरुणाचल प्रदेशाक. आयएएस स्वेतिका सच्चन आनी आयपीएस अभिषेक दनिया हांची बदली गोंयांत. आयएएस अमित सतिजा हांची लक्षद्वीपाक बदली. पालिका अध्यादेश स्थगीत दवरता म्हूण मुखेलमंत्र्यान दिल्ल्या उतरा उपरांत वेपारी संघटनेन 7 जानेराक आंखिल्लो बंद फाटीं घेतलो. सामाजीक कार्यकर्तो तशेंच पत्रकार माधव जोशी संवसाराक अंतरलो. तांच्या डायरेक्ट चंद्रार ह्या डायलॉगा खातीर ते तरणाट्या पिळगे मदीं हालींसराक बरेच फामाद जाल्ले. पत्रकारिता तशेंच सामाजीक कार्यकर्तो म्हूण तांणी पोटतिडकीन काम केल्लें आसा. गोवा फॉवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसायान ऊस उत्पादकांक दिलो तेंको. विजय म्हणटा, भाजप सरकाराक शेतकाऱ्यांचें कांयच पडून गेल्लें ना. मुखेलमंत्री दोतोर सावंत 7 जानेराक नुतनीकरण केल्ल्या 4 स्क्रीन आनी 1250 सीटर आयनॉक्साचें उक्तावण करतले. शेतकी मंत्री बाबू कवळेकराच्या हस्तुकी देऊळमळ केप्यां कृशी मेळाव्याचें उक्तावण जालें. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे अपडेट खबराचित्रां हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.